हो पळोवपाक शकता तुमी ओपन ऑडिटोरियम जो गेल्या फावटी स्लॅब पडलेलो सायडीचो कंट्रोल रूम आनी कंट्रोल रुमाचे हे जे वायरींग आसा हांगासर पळोवपाक शकता तुमी. ह्या वायरिंगांतल्यान हांगांतल्यान उदक लिकेज जाता. ही सायडीन लायट पळय जाली पळय हांगा कनेक्ट आसा, कारण हे सगळे ट्यूबलायटी पेट्टा, ताका लागून हे कनेक्टेड आसा काय ना तें आमी सांगूंक शकना, बट हांगासर सगळें उदक लिकेज जाता. हे जर करंट जर पास जाता भितरल्यान जाल्यार शॉर्ट सर्कीट जावपाचे चान्सीस आसा. ताका लागून बेगींतल्या बेगीन PWD जावं आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान तांकां कळोवन PWD बेगींतल्या बेगीन रिपेरींग करपाची गरज आसा. आनी तूं पळोवपाक शकता जॉयंट करपा खातीर कितें लायलां आमी न्हू, सामकी जर कंडिशन पळयली आसल्यार भंय दिसता हांगा. पूण जर चुकोन जर पावलो जाल्यार कितें अपघात जावपाचे चान्सीस आसा जर कनेक्ट आसा, कारण हांगासर फाटल्यान जर पळयत जाल्यार ह्योच वायरी आहा त्यो हांगासर ट्यूबलायटी पेट्टा. आनी हो ओपन ऑडिटोरियमाचो कंट्रोल रूम आसा. पाइप लागते. ती पळोवपाक शकता कला अकादमीचे जे इलेक्ट्रिकल एक कनेक्शन आहा थंयच्यान पायपांतल्यान हांगा लिकेज जाता. हे कॅन्टिनाचे फाटल्यान पडटा, कितले रिस्की आसा, शॉकूय येवंक शकता. ओपन एयर थिएटर सायडीकूच हांगासर लायटीचे सगळे कनेक्शन आसा आनी हांगांतल्यान उदक गळटा. सो हांगा कोणूय जर आयलो चुकोन जाल्यार शॉर्ट सर्कीट जावपाचे चान्स आसा. ताका लागून बेगींतल्या बेगीन PWD हेचेर खबरदारी घेवची, कारण पावसूय खूब पडटा, पयल्याच पावसान अशें उदकूय पडपाक.